बाळ ओजूचे पुणशेत बेकरना गट्टे मंगळूर हांगा तावन प्रस्तुत जावच्या कार्मेल किरण ह्या कार्याक तुमकां समेस्तांक मोगाचो येवकार मागता. मोगाचेनो पवित्र सभे विशयांत आमच्या बोवार्था विशयांत आमी करच्या आचरणा विशयांत आमकां जायते दुबाव आसात, जायतीं सवालां आसात. पूण तीं सवालां उसारूंक नात. आमच्या भितर ती लिपन उरल्यांत आनी त्या देखून आयच्या दिसा थोडीं सवालां घेवन हांव हांगासर उबो आसा. आयची सवालां आसतली मोरये विशयांत, प्रत्येक जावन मोरयेच्या जिणये विशयांत, देवासावा विशयांत, भक्तीपणा विशयांत. ह्या सर्व सवालांक आज आमी जापे सोदून काडया. आमच्या कथोलीक घरांनी तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नमान तुका बरोवश आमच्या हें गीत ह्या दिसांनी आमी म्हणून आसात आनी प्रत्येक जावन मे म्हयन्यांत हें आमी गायता. माय म्हयनो मायेचो म्हयनो म्हणून आमी समजता. तर कित्याक मे म्हयनो मोरयेक समर्पण दिला ह्या विशयांत समजून घेवया. वर्साच्या 12 म्हयन्यांत माय म्हयनो तशेंच ऑक्टोबर म्हयनो मोरये मायेक समर्पिल्ले 2 म्हयने जावन आसात. आनी ह्या 2 म्हयन्यांनी मोरये मायेचें विशेश भक्तीपण आदारूंक आमकां इगर्जमाता आपोवणें दिता. ऑक्टोबर म्हयनो आनी त्या म्हयन्यांत रोजार मायेचें फेस्त आमी समरमता आनी रोजारीचें भक्तीपण म्हणजे कोंताचें तेर्साचें भक्तीपण विशेश रितीन आदारूंक आपोवणें आसा. पूण माय म्हयन्यान कितें आसा? आपुरबायचें कंतार आमी गायता, तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरोवशा आमच्या माय म्हयन्याचे दुलोब राणये चेरणां तुज्या लागता माये. माय म्हयन्यांत आमी गांवचें आपुरबायेचें कंतार आमच्या मालगड्यांनी घडलेलें. पूण हें भक्तीपण कित्याक? हें भक्तीपण कशें सुरू जालें? 1965 इस्वेंत 1965 तेन्ना पापा पॉल सोवो ताणें एक एन्सायक्लिकल पापा साहेबाचें अधिकृत पत्र आनी त्या पत्राचें नांव अशें आसा द मंथ ऑफ मे म्हणजे माय म्हयनो म्हूण. आनी थंयसर तो माय म्हयन्यांत संवसारांत शांती रास करचे खातीर आमी विशेश मागणें भेटय जाय म्हूण तो आपोवणें दिता. आनी थंयसर ताणें सांगची आपुरबायेचें उतर अशें आसा, माय म्हयनो मोरयेक समर्पिल्लो आनी ह्या म्हयन्यांत हर एका क्रिस्ती भावार्थ्यान आपणाकच मोरयेक समर्पण दिवंक आसा, कित्याक मोरी ताची माय तशेंच आख्या इगर्जमातेची माय. आनी मोरयेन आमच्या जिवितांत आनी प्रत्येक जावन इगर्जमातेच्या चरित्रेंत केल्लीं महात कार्यां प्रत्येक जावन तिच्या विनवणेच्या मागणेद्वारे देवातावन तिणें जोडून हाडलेल्या बेसांवा खातीर आमी तिका अर्गां दिता. आनी अशें ह्या म्हयन्यांत विशेश जावन घरांनी इगर्जांनी मोरयेक मागणें अर्पितात, तिचें भक्तीपण आदारतात आनी आनी एक पोवटी म्हणचे बरे आमकांच मोरयेक समर्पण दिता आनी मोरयेचें भक्तीपण आदारचे मुखांतर तिचे शेगूण आमच्या जिवितांत आमी पाळूंक प्रयत्न करचे मुखांतर माय म्हयन्याक आमकांच आमी मोरयेक समर्पण दिता. भक्तीपणान हो म्हयनो संभ्रमूंक आमी मुखार सरया आनी मोरयेचीं खरीं भुरगीं म्हणून दाखोवन दिवया. मोरी दिश्टीक पडटा म्हणून आमी जाणाव. लोर्सांत फातिमांत मोरी दिश्टीक पडली आनी ती अधिकृत रितीन वय सत म्हणून पवित्र सभा मानून घेता. पूण हेर सबार जाग्यांनी मोरी दिश्टी पडली आसा. पूण सगळ्या दिसवण्यो पवित्र सभा वय म्हणून सत म्हणून मानून घेना. तर मोरयेची दिसवणो
खंयची सत न्हय म्हणून कशें डिसायड करचें, कोणें डिसायड करचें, पवित्र सभा हें सत वा न्हय म्हणून खंयच्या मानदंडार मापता हें आमी आज समजून घेवया. मोरयेन थंय हांगा दिश्टीक पडोवन दर्शनां दिल्लीं आसात. आमी सांगलेलें आयकलां जावं पुरो, मोरी थंय दिश्टीक पडली, मोरी हांगा दिश्टीक पडली, मोरयेची इमाज रडचें पळयलें, मोरयेच्या दोळ्यांत हांव दुकां देंवचीं पळयलें म्हणून. अशें मोरयेचें दर्शन जाता आसतना इगर्ज तें दर्शन एक वैयक्तीक संगत म्हूण लेखता वा पर्सनल एपरेशन म्हणटा आमी. आनी हाचे मुखांतर जें कितें देवान क्रिस्ता मुखांतर आमकां उगडापण दिलां तें उगडापण सडना. कित्याक म्हळ्यार इगर्ज आमकां शिकयता की जें कितें आमच्या साल्वासावाक गरज आसा तें सक्कड देवा बापान जेजू थंय आमकां उगडापें केलां. म्हणटना खंयचेंय आजाप तें जावं दी वा खंयचेंय दर्शन तें जावं दी वा मोरी दिश्टीक पडचें जावं दी वा हेर सांत दिश्टीक पडचें जावं दी, ताचे वरवीं जेजू थंय जाल्ल्या उगडापणाक कितेंच कुडचो ना. कित्याक म्हळ्यार बापान जेजू थंय सगळें जें कितें आमच्या साल्वासावाक गरज आसा तें ताणें दाखोवन दिलां वा उगडापण दिलां. आनी अशें जावं पुरो मोरयेचें वा जावं पुरो हेरां सांता भक्ताचें एक आजाप जालें वा दर्शन लाभलें म्हणटना जो कोण त्या गांवांत त्या दियेसीजींत गोवळी बाप आसा ताणें इन्वेस्टिगेट करून हें सत गी फोटी गी हें बेश्टेंच घडपां गी वा हें नीज जावन एक आजाप गी म्हणून पारखूंक वा ताचे विशीं परिक्षा करूंक ताका अधिकार आसा. पूण थोड्या संगतींनी वा थोड्या केसींनी वातिकान मुखार येता आनी आपणाचें इन्वेस्टिगेशन सुरू करता. 1978 इस्वेंत पापा पॉल सोव्यान ताणें एक दस्तावेज परगट केलें आनी त्या दस्तावेजांत ताणें एक आजाप तें निजाकी आजाप वा एक दर्शन तें निजाकी दर्शन म्हूण दाखोवन दिवंक कितें सक्कड आसा जें म्हणून ताणें थंयसर थोडे संगती सांगलेले आसात. प्रत्येक जावन जें कितें दर्शन जाल्ल्या वेळार एक संदेश मेळटा जाल्यार तो संदेश इगर्ज मातेच्या आनी जेजूच्या शिकवणेक सारको आसा गे म्हणून. हांवें म्हळें तुमकां जेजून येदळूच आमच्या साल्वासावाक कितें गरज आसा तें शिकयलां. ताचे भायर कांयसर एक दर्शन जालें वा आजाप जालें वा कोण एकलो दिश्टीक पडलो जावं पुरो मोरी आनी ती एक संदेश दिता जाल्यार जें कितें पातिमान तिणें संदेश दिल्लो, लुट्सान तिणें संदेश दिल्लो, हो संदेश पवित्र पुस्तकाच्या शिकवणेक सारको आसा गी ना गी म्हणून पळयचें. एक. दुसरें, इगर्ज मातेची संप्रदाय आसा, इगर्ज मातेची शिकवण आसा, ह्या शिकवणेक सरी जावन तिचो संदेश आसा गी ना गी म्हूण पळयचें. तिसऱ्यान तें दर्शन लाभल्या वेळार थंयसर एक अनैसर्गीक म्हणजे असाधारण वा इंग्लिशान सांगचें जाल्यार सुपर नॅचरल सायन वा एक संगत थंयसर घडचे. साधारण जाल्यार तें आजाप वा दर्शन म्हणून सांगूंक जायना. ते देखून पयल्यान पयलें मोरयेचें वा खंयच्याय सांता भक्ताचें दर्शन एक वैयक्तीक दर्शन तें आनी तें नीज गी न्हय गी म्हणून पारखूंक गोवळी बापाक अधिकार आसा. थोड्या संगतींनी वातिकान मुखार येता आनी पापा पॉल सोव्यान दिल्ल्या दस्तावेजा प्रमाणे 3 संगती त्या दर्शना वेळार दिल्लो संदेश पवित्र पुस्तकाच्या संदेशाक सारको आसा की ताळ पडटा की इगर्ज मातेच्या शिकवणेक ताळ पडटा की आनी थंयसर एक असाधारण संगत आसा गे म्हूण पळयचें. तेन्ना मात्र तें निजाकी दर्शन वा एक आजाप म्हणून पारखूंक जाता.
मोरी देवाची आवय म्हणलें एक सत आमी सगळीं फात येता कातोलीक जाल्ली आमी फात येता पूण पंगडाचे हें सत न्हय म्हणटात आनी असलो वाद विवाद सुरविल्ल्या पवित्र सभेत हांवूच आसा सुरविल्ल्या पवित्र सभेत हांवूच मोरी देवाची आवय कशी जावची गी म्हणलें एक सवाल काण घेवन जायत्या गणितांक कारण जाल्लें आसा अशें म्हणटा आसतना पवित्र सभेन कातोलिकांनी मोरयेक देवाची माता म्हणून मानून घेजे म्हणून हें भावार्थाचें सत म्हणून शिकयलें आसा मात्र न्हय ह्या फुडें ह्या एका विशयाचेर सडीत वाद चलोवंक साध्य ना सडीत विवाद हाडचो नाका म्हणून थारायल्लें आसा तर कित्याक आमी कातोलिकां मोरयेक येदो व्हडलो मान दिता कातोलीक मोरयेक इतलो मान कित्याक दितात हें एक वाजबी आनी सकाळीक सवाल कितें म्हळ्यार थोडे फावटी मोरयेक आराधन करता तशें दिसता पूण आराधन करूंक ना मोरयेक मान मात्र फावो पूण कातोलिकांक मोरयेंतय विशेष भक्त आसा विशेष अभिमान आसा लितुर्जीक वर्साचीं तीं फेस्तां आमी पळयलीं जाल्यार थंयसर हर एका म्हयन्यांत हर एका हप्त्यान म्हणले बरी मोरयेचीं फेस्तां आसात जेजूच्या की चड मोरयेचीं फेस्तां आसात तर कितें असलो मान मनशाक कलकत्ताची मदर तेरेसा जी हिका आतां सांत म्हणून परगटला ती म्हणटा नो मेरी नो जिजस मोरी ना तर जेजू ना ह्या 4 शब्दांच्या उतरांत ह्या सवालाक जाप मेळटा तशें दिसता सांपावलो गलातकारांक बरयलेल्या पत्रांत अध्याय 4 आनी 4 वळ थंयसर आपुरबायेचें उतर सांगता नेमळोलो काळ भरती जातच देवान आपल्या पुताक धाडलो देवान आपल्या पुताक धाडलो कसो धाडलो एक स्त्रियेतावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्रकाल तो जल्मलो पळया नेमलेलो काळ भरतच बापान पुताक धाडलो कोणा मुखांतर एका स्त्रिये मुखांतर म्हणटना मनशाच्या साल्वासावाच्या चरित्रांच मोरयेचो पात्र वर्तो जावन आसा तर मोरी नांतर जेजू नांतर मोरयेक आमी वर्तो मान आनी गौरव दिवचें निजाकी वाचपी सांत थॉमस अक्विनस हो वडेक थियोलॉजियन वा धर्मशास्त्री देवशास्त्र आनी तो म्हणटा देवाक मनशाक कशेंय सोडवून दिवं येते आसले जेजूक ह्या संवसारी धाडन ताणें कश्ट मरण सोंसून पुनर्जीवन जायचें म्हणून गरज नासली देवाक खंयची वाटवींच येत आसली पूण देवान आपणाच्या एकल्याच पुताक एका स्त्रियेतय जल्माक हाडून आनी ती स्त्री जावन आसा मोरी आनी ताणें ह्या संवसारी जिवन उपरांत ताची शुभ वर्ता परगट करून कुर्साचें मरण सोंसून तिसरे दिसा जिवन जावन ताका महिमा हाडीचें म्हणून तें ताचें योजन जावन आसलें जाल्यार आमी कोण सवाल करूं म्हणटना देवाचें योजनच जावन आसलें ताच्या पुता जेजून मोरये मुखांतर जल्मोन येचें म्हणून तशें म्हणटना आमी कातोलिकांनी मोरयेक मान दिवचो बारीच वाचपी जावन आसा 1970 इसवेच्या एप्रिलाच्या 20 आनी 4 तारखेर पापा पॉल सोवो हाका बागेवून पासारला तो सार्डिनिया हांगसर मोरयेक भेटयलेलें एक पुणशेत आसा थंय ताणें शिकोवन दिता आसतना सांगलेलीं उतरां आमी क्रिस्तांव जायचे जाल्यार आमी मोरयेचे जावनच आसूंक जाय आमकां मोरयेचेर भक्त ना मोरयेक आमी मान करिना जाल्यार आमी क्रिस्तांव जावन आसूंक साध्य ना कित्याक म्हळ्यार मोरयेचो पात्र साल्वासावाच्या चरित्रेन विशेष जावन आसा आनी आमी कातोलीक क्रिस्तांव मोरयेक मान करचे मुखांतर तो पात्र वळखून घेता जो कोण मोरयेचो भक्त आसा
तो मोरयेन ताच्या सल्वासवांत विशेष पात्र खेळ्ळा म्हणून तो मानून घेता आनी मुखारसून आमी पळयता मुखार भोवन न्ही बडिनो मोरयेन जेजूच्या जिवितांत विशेष पात्र खेळलो मात्र न्ही ताच्या मिसावान ताका पाठिंबो दिल्लो मात्र न्ही त्या उपरांत जाल्यार शिसांक सांगाता हाडन तांणी जेजूच्या शिकोवणेक प्रामाणीक जावचे बरी तिणें पळयलां मात्र न्ही जावं पुरो लूट्सांत 1858 इस्वेंत फातिमांत 1917 आनी गौदलुपे 1531 इस्वेंत दर्शन दिवन जे कितें जेजून सांगलां तेंच परत्यान परत्यान ती सांगून आयल्या प्रत्येक जावन पातकेची बदला आनी सुम्यतेय परतया आनी भक्तीपणाचें प्रत्येक जावन कोंताचें भक्तीपण आदारा अशें मोरी कातोलिकांक लागीं आसा आनी कातोलीक तिका वर्तो मान दितात कित्याक म्हळ्यार मनशाच्या साल्वासवांत तिणें केल्लो पात्र वर्तो मोरी पाप करत नासतना जल्माली म्हणलें आमकां ल्हान थावन शिकयलां दोतोरनेच्या क्लासींत हांव सामकें शिकोवन आयल्या मोरी निश्कळंक पूण रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत 23व्या वळेंत अशें बरयलां सगळ्यांनी पाप आदारला आनी देवाचे महिमेत हांव मेकळे जाल्यात तर मोरी हांतू एकली गी मोरी हांतू एक पातके गी वा मोरी पातकांत हांव मेकळे जाल्ली निश्कळंक तिचे ती मात्र मूळ पातक नांगी सैमाचे पातक नांगी हे आमी समजून घेवया रोमाकारांक बरयलेल्या पत्रांत सांत पावलान सांगलेलीं ती उतरां सारकें सक्कडी पाताक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले आसले सक्कडी पातक आदारलेले आनी देवाचे महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले आतां सांत पावलून सांगची ही उतरां ताच्या पाठतळार समजोचें जायते फावटी आमचे थंय असलें एक उणेपण घडटा की बायबलांतलें एक उतर काडटा आनी अशें कित्याक तशें कित्याक म्हूण आमी सवाल करता तें उतर बरयलां जाल्यार ताका एक बॅकग्रावंड आसा कोंकणींत पाठतळ म्हणटा त्या देखून बायबलाचो संदेश आमी खऱ्यान समजोचें जाल्यार तें उतर कित्याक सांगलां कोणें सांगलां खंयसर सांगलां खंयच्या संदर्भार सांगलां हें समजोवचें बारीच गरज तशेंच सांत पावलो हांगा सांगता की सक्कडी पातक आदारलेले म्हणटना तो आदाम आनी एवेन पातक आदारलेल्या उपरांत मनशाची स्थिती कशी आसली त्या एका कॉन्टेक्स्टार वा पाठतळार तो उलयता सक्कडी म्हणटना हांगासर जेजून पातक आदारूंक ना म्हळ्यार थंयसर एक्सेप्शन आसा सांत पावल सक्कडी पातक आदारलेले म्हणटना थंयसर एक्सेप्शन आसा तुमकां आनी एक निदर्शन हांव दितां कोरिंथकारांक बरयलेलें पयलें पत्र अध्याय 4 5वी वळो थंय सांत पावल म्हणटा सगळ्यांक देवाची महिमा मेळटली आतां सगळ्यांक देवाची महिमा मेळटली जाल्यार सैतानाकी देवाची महिमा मेळटली गी वा जे कोण ते वायट स्पिरीट आसात एमकोंडाक फावो जाल्ले तांकांय देवाची महिमा मेळटली गी पळय थंयसर आमी सारकें समजता जाल्यार हांगा इतोच वाद आमी मांडयेत न्ही गी त्या देखून मुखार भोवनो न्ही भयणीनो जे सांत पावलो हांगासर सांगता ताका एक्सेप्शन आसा आनी इगर्ज माता मोरी कथावेन गरबी संबोवलेली म्हणचे एक शिकवणू वा डॉग्मा हांगासर आमकां दिता आसतना जेजू सर्व संगतींनी मनशा प्रमाणे जियेलो पूण पातक एक मात्र
ताणें आदारूंक ना आनी अशें पातक नातुल्लो जेजू जल्मून येवचे खातीर मोरयेनी पातक नासतना जल्मचें पडलें. भोव न्हू भयणीनो, ह्या एका शिकवणेक पवित्र पुस्तकान आदार आसा. प्रत्येक जावन लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 1 20 आनी 8वी ओळ. थंयसर मोरयेक कुरपेन भरलेले म्हूण सांगलेलो उतार आसा. गब्रियल बडवो मोरयेक नामान करता आसतना तो म्हणटा, नामान मोरये कुरपेन भरलेले. आनी ह्या कुरपेन भरलेले म्हणच्या शब्दाक जे ग्रीक भाशेंत वापरलेलो शब्द तो येदोळूच कुरपेन भरलेले, हाच्या पयलें कुरपेन बरोवन आसलेले आनी मुखारी कुरपेन बरोवन आसचे म्हणचो अर्थ आसा. म्हणटना मोरये थंय तिच्या जल्मातावन तसली एक विशेष कुरपा आसली. 13व्या शेंकड्यांत एकलो फ्रांसिस्कन देवशास्त्रज्ञ, ताचें नांव आसा विलियम ऑफ वारेसो विलियम, आनी तशेंच भाग्यवंत जॉन डन स्कॉटस, ते एक थियरी मांडटात. कितें म्हळ्यार एंटिसिपेटरी रिडेम्पशन वा प्री रिडेम्पशन. म्हणजे आमकां हर एकल्याक रिडेम्पशन वा साल्वासांव आयिल्लें जेजूतावन, पूण जेजूतावन साल्वासांव मेळच्या की पयलें साल्वासांव आसलें ताका प्री रिडेम्पशन म्हणटात. आनी ह्या एका संगतीक लागून जेजूक जल्माक हाडचे खातीर मोरयेक पातकातावन मेकळें केलें. तिका थंयसरच सोडोवन मेळ्ळी आनी त्या देखून ती सर्व नितळ आनी सर्व निर्मळ जावन उरली. आनी उपरांत आमकां कळीत आसचे प्रमाणे भाग्यवंत पियूस 9व्यान मोरी खातावीन गर्भी संबोवलेलें म्हणलें शिकवण वा डॉग्मा ताणें परगट केलें. आनी ही शिकवण इगर्ज मतेन दिल्ली अधिकृत शिकवण हर एका कातोलिकाक बांदता. मोरी जेजूक जल्मा हाडचे खातीर खातावीन जावन जल्मली आनी खातावीन जावन तिणें आपणाचें जिवीत संपयलें.